मोंती मायेची बोवापुरबायची परब आमी आचरण करता आसतना मोरयेच्या जल्मा दिसाक संपूर्ण तरण आमी आयत्य जाले हो आयत्यपण आमकां मोरी माय आनी पवित्र आत्म्याच्या वर्त्या सक्तेंत वर्त्या तरान मागोंक आनी बरें जावंक आमकां आपोवणें दिता. मोरी मायेच्या जिवनांत पवित्र आत्मो हो आपुरबाय तरान काम केलो आनी मोरी आनी जेजू सांगता पवित्र आत्म्याक घेवन ह्या संवसारी जिवनांत जियेता आसतना जायतें बरेंपण त्या पवित्र आत्म्याचें तांकां जाल्लें आसा. जेजू आपल्या संवसारी जिणयेंत ताणें पात्र घेता आसतना मोरी माय आपल्या पवित्र आत्म्या सांगता एक जावन जेजूक फाटिंबो दिल्ली जावन आसा आनी तेच मोरी माय आनी जेजू पवित्र आत्म्याच्या कृपेन वर्त्या तरान काम करता आसतना आमकांय तोच पवित्र आत्मो आपुरबाय तरान काम करूंक शिकयता. आनी आज आमी मोरी मायेच्या जिणयेंत पवित्र आत्मा कसलें काम केलें म्हूण पळयल्यार तिच्या हरवेका जिणेच्या हांता हांतार पवित्र आत्म्याचीं वर्ती कार्यां जाल्लीं आसात. पयल्या सुवातेर आमी पळयलें जाल्यार मोरयेचो कथावीण गर्भे सांबाव आनी ह्या मोरयेचो कथावीण गर्भे सांबावा वेळार पवित्र आत्म्यान जायतें धैर्य तिका दिल्लें आसा. बडव्यान तिका वर्ती खबर दिल्ली मोरी तूं एक आवय जाताली आनी देवा पुताची आवय जाता म्हणटा आसतना मोरी मागीर कांयच कळीच जावना. ती कितें कशें हें जावचें म्हूण घाबरली आनी ह्या वेळार तिका इल्लें भंय दिसलें आनी त्या वेळार पवित्र आत्म्याच्या येण्या देखून तिचें थंय जायतें धैर्य भरलें आनी तिका कळीत जालें देवाच्या सक्तेंत आपूण देवा पुताची आवय जातली आनी त्या देखून ती म्हणा लागली हांव तयार आसा ताच्या खुशे प्रमाणे जावं दी. दुसऱ्या सुवातेर आमी पळयलें जाल्यार मोरी माय भोव आपुरबाय तरान पवित्र आत्म्याची आत्मेक वकल म्हूण आमी सांगयात. कित्याक देवाच्या कुशेचें वर्तें काम पवित्र आत्म्याद्वारी तिच्या लागीं येता आसतना जायते बरेपणान तेच मोरी माय म्हणा लागली ताच्या खुशे प्रमाणे जाता आसतना म्हजे थंय कितेंय जावंक हांव तयार आसा आनी पवित्र आत्म्याची खुशी आनी मोरयेची खुशी एक जाता आसतना देवाचें वर्तें कार्य तिच्या द्वारे जाल्लें जावन आसा. आनी तिसरें मोरी माई वो आपुरबाय तरान एलिझाबेथेक भेटोवंक वता आसतना पवित्र आत्म्याची सकत तिच्या थंय वर्त्या मापान आसली त्याच मोगाची सकत संबंद रुता करूंक मोरी माई एलिझाबेथेक भेटता आसतना मोरये मायेच्या कुशींत आसलो तो वर्तो जेजू त्या एलिझाबेथेक भेटोवंक शकलो आनी थंय पवित्र आत्म्याद्वारे एलिझाबेथेच्या गर्भांत आसलो भुरगो उडी मारलो आनी पवित्र आत्म्याची जायतीं बरीं कामां मोरयेद्वारे थंय जालीं. आनी चवथें आमी पळयलें जाल्यार भोव आपुरबाय तरान त्याच मोरयेक कुडी आत्म्या समेत सरकार घेता आसतना आपुरबाय तरान जेजूक कशें त्या सरकारा जांत देवान आपोवलें गी त्याच प्रमाणे मोरयेकी सर्गाचें येणें जाता आसतना पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जायतें काम जाल्लें आसात. आज पुनर्जिवनपणाच्या सक्तेंत कामां जावचीं त्याच पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी त्या देखून मोरी माय त्या सर्गा राजाक वेता आसतना पवित्र आत्म्याद्वारे तिचें वर्तेंपण थंय जाल्लें जावन आसा. त्या देखून आमी आज वो आपुरबाय तरान ही परब आचरण करता आसतना पवित्र आत्म्याद्वारे मोरये मायेचें जायतें जिवन मुखारसून गेल्लें आनी तेच पवित्र आत्म्या सांगता तिच्या जिवनांत तिणें देवाक संपूर्ण तरान खलतीमान घाल्ली. आज आमी आमच्या जिवनांत त्याच मोरये बरीं जावया खलतीमानाचें जिवन आमचें जावं दी. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमी भरया जायतें बरेंपण जायते पवित्र आत्म्याची माखवणी आमच्या थंय जाता आसतना कशी मोरी माय सगळ्या संवसाराची आवय जाली गी तशेंच आमी ह्या संवसारांत त्याच जेजू क्रिस्ताचें मिसांव मोरये बरी मुंदासून व्हरोन पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरया. तुमकां सर्वांकी भोव आपुरबायेचे मोती मायेची परबेक जाय जाली बरी थारय मागता आसतना मोरी माय आनी पवित्र आत्मा आमच्या जेजू सांगता तुमकां वर्त्या आशिर्वादांनी भरून दी. आमेन.